हॅलो एवरीवन एंड वेलकम टू माय चॅनल. आज हांव तुमकां गोंयची पारंपारीक रेसिपी घेवन आयलां. ती म्हणल्यार गोंयचे पातळ पोळे. पोळे करपाक हांवें 1.5 कप सुरय तांदूळ घेतल्यात. हे तांदूळ हांवें रातचे भिजत दवरिल्ले. भिजत दवरचे पयलीं 2 ते 3 उदकां हांवें तांदूळ बरे धुवन घेतिल्ले. पातळ पोळे काडपाक सुरय तांदळा बदला तुमी सोना मसुरी तांदूळ सुद्दां घेवपाक जाता. तांदूळ हांवें मिक्सराच्या आयदनान घातल्यात. हे वाट्टा आसतना 1 कप नाल्लाची सोय घालता. सोय घालून वाटल्यार हे पोळे खूब रुचीक लागतात. आता तेतून थोडे उदक घालता. हे बरे बारीक वाटून घेवपाक जाय. आमकां तांदूळ बरे फायन वाटून घेवपाक जाय. हे पळयात अशे गंध वाटून घेतला. आता हे पीठ तोपान काडून घेता. तेतून थोडे थोडे करून उदक घालपाचे. पीठ आमकां खूब दाट दवरप ना आनी चड पातळय करप ना. पीठ पातळ जाल्यार तेजे पोळे बरे येनात, ते तव्याक दसतात. हांवें हांगा तिस्तूच उदक घालून हे पीठ पातळ करून घेतलां. आता चवी पुरते मीठ घालता. मीठ मिक्स करून घेता. आता आमी पोळे काडपाक घेवया. पोळे काडचे पयलीं तवो बरो तापोवन घेवपाक जाय. ना जाल्यार पोळ्याक अश्यो जाळी येनात. पोळो काडटा आसतना हांवें गॅसीचो फ्लेम मोठो दवरला. अशे पातळ पोळे घालून थोडो वेळ धापून घेवपाचे. जर तर तुमी भिणाच्या तव्यार पोळे काडटात तेन्ना पोळे घालता आसतना गॅस मोठो दवरपाचो आनी पीठ तव्यार घालपाचें. आनी पोळो काडटा आसतना गॅस बारीक करपाचो. म्हणजे तव्याचो टेम्परेचर तसोच उरतलो आनी सगळे पोळे वेवस्थीत येतले. हे लुसलुशीत पातळ पोळे रेडी आसा. ही गोंयची पारंपारीक पोळ्याची रेसिपी आवडली जाल्यार व्हिडिओक लायक करात, शेअर करात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तुमचो असोच मोग आसूं.